नमस्कार. तुम्ही पळतात गोवा 365 कोंकणी खबरो आणि हांव उर्वशी नायक. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकरान एक आकांताचो बॉम्ब सरकाराचेर घातला. तो म्हणटा गोंयची दायजा कॉर्पोरेट हाऊसांक दिवपाची शिफारस गोंय सरकारानच केली आणि ते सिद्ध करपी कागदपत्रां ताचे कडेन आसात. आपणाक कांयच खबर ना म्हणपी गोंय सरकारान 2 दिसां भितर माफी मागची ना जाल्यार ही कागदपत्रां आपूण उक्ताडार हाडटलो अशेंय ताणें जाहीर केला. दुसरे वटेन दायज सांबाळपी कार्यकर्त्यांनी सरकाराच्या ह्या निर्णया आड रस्त्यार येवपाची शिटकावणी दिल्या. पोरण्या गोंयच्यो इगर्जी धरून मोरजेची दर्यावेळ मेरेन वट्ट 6 दायजां कॉर्पोरेट कंपन्यांक दिवपाचो निर्णय केंद्र सरकारान घेतला. दायजांचे खाते सांबाळपी गोवा फॉरवर्डाचो मंत्री विजय सरदेसाय आनी पर्यटन सांबाळपी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो मंत्री बाबू आजगांवकरान आमी कांयच नकळो अशें सांगीत हाचेर हात वयर काडिल्ले आनी केंद्रांतल्यान भाजपा सरकारा कडेन बोट दाखयल्लें. पूण काँग्रेसीचो गोंयचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकार वेगळेच कितें तरी सांगता. तो म्हणटा गोंयचे हे दोनूय थळावे पक्ष सद्या भाजपा ह्या राष्ट्रीय पक्षा कडेन घाणाक पडल्यात. जनरली खंयचो सेंट्रल गव्हर्मेंट जी एक फेड्युरल सिस्टम जी आमची आसा थंय जनरली लोकल गव्हर्मेंटाक कॉन्फिडन्सांक घेतले बगर करना. आनी म्हाका दिसना हो सेंट्रल गव्हर्मेंट इतलोय वायट आसत की ह्या राज्याक विश्वासांत घेयनासतना तेणें पावलां हीं उखल्ल्यांक आसत. म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट्री एविडन्स आसात जे डॉक्युमेंट्स प्रूव करतात की तुमकां तुमचे दोनूय मिनिस्ट्रीन आनी तुमच्या दोनूय मिनिस्ट्रीन रिकमेंड केले नंतरूच हें केंद्र सरकारान हें एडॉप्शन केल्लें आसा की तुमी काल सर्रास स्टेटमेंट दिल्लो आसा की आमी सारके काळखां आसा आनी आमकां धक्को बसलो म्हणून आमकां कांयच खबर ना म्हणून गोंय राज्याक कारखान दवरून ही केंद्रान डिसिजन घेतल्या म्हणून हांव 2 दिसांचो वेळ दितो फाल्यां आनी परवां. तुमी ताबडतोब एक तर लोकांची माफी मागची की लोकांक तुमी मिसगायड करतात मिसलेड करतात आनी सरकार म्हणून तुमी स्टेटमेंट दितात सरकार फुटींग उलोवपाक शकना. खबर आसा ही सगळी पार्टी आनी तेचे गटबंधन सगळेच फुटींग आसात. एक पार्टीचे तर स्लोगनूच केल्ले लोकांनी फट फटींग आनी फटींग म्हणा म्हणून आनी दुसरी जी प्रमुख पार्टी आसा तेंची आवय RSSानूच तेंकां दिला की फटींगाचो बापूय म्हणून. दायजाची थळां फकत सांबाळपा खातीर दितात जाल्यार आमची कांयच हरकत ना अशी भुमिका ह्या प्रकरणाचेर गोवा हॅरिटेज सोसायटीन घेतल्या. मात तांचो पुराय कंट्रोल कॉर्पोरेट कंपन्यां कडेन दितात जाल्यार मात रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी दायज सांबाळपी कार्यकर्तो प्रज्वल साखरदांडेन दिल्या. Adoption by corporates for the maintenance or cleanliness or upkeep of the fort or maybe a heritage site or the beach, as far as that is concerned, it is okay. But if the corporate or the private firm is going to take over the control of the monument or of the beach, then that is highly undesirable and it is not acceptable to us in Goa. In the case of Goa, it has happened with the Tiracol Fort. In the Tiracol Fort, they have altered the character of the fort. They have put yellow tiles, they have put bathroom style tiles, the cannon landing space has been cut into steps. So we had objected to it as Goa Heritage Action Group earlier. And the same thing of what happened at Tiracol may be translated in the case of Aguad Fort or the old Goa churches and Shapora Fort, Kabudarama Fort. And the shocking part is that Morjim Beach is supposed to be going to private players. And we will strongly object this and we will come out on the street. भाजपाचो दक्षिण गोंयचो खासदार नरेंद्र सावयकार मात ह्या प्रकरणाचेर सादूरतायेन उलयता. गोंय सरकारा कडल्यान सगळीं कागदपत्रां मेळटकीर तांचो अभ्यास करून आपूण गरज पडल्यार हे प्रकरण केंद्र सरकारा कडेन व्हरतलो अशें तो म्हणटा. आयज पेपरांतल्यान तेची म्हायती मेळ्ळ्या तेच्या संबंदान हांव ASI कडेन आनी त्याच बरोबर गोंयच्या चीफ सेक्रेटरी कडेन म्हजें उलोवणें जाल्लें आसा आनी तातूंत जी कितें खरी म्हायती आसा खरोच कोण MOU सायन जाला काय कितें कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट अवॉर्ड केल्लो आसा कितें प्रोसिजर फॉलो केल्लो आसा हेज्या संबंदांतली सगळी म्हायती काडून तेज्या संबंधान जर कितें हें करपाचें आसा मुखावेली कारवाय करपाची आसा तेज्या संबंदान करचें अशें हांवें तांकां सांगिल्लें आसा. एक आयज नाल्यार फाल्यां पर्यंत खरें म्हणजे सगळे डिटेल्स जे आसा ते मेळटकच जर गोंयच्या इंट्रस्टाच्या विरुद्ध हो जर गजाल आसत आनी तातूंत जर गोंयकारांचो इंट्रस्ट ना जाल्यार डेफिनेटली हो इशू सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन व्हरून तातूंतल्यान हे मॉन्युमेंट्स जे आसात ते जे मॉन्युमेंट्स अशे आसात की जेंचेर खरें म्हणजे इन्क्लूड करपाची गरज ना अशें जर आसत जाल्यार डेफिनेटली ताच्या संबंदांतली कारवाय करपा खातीर हांव सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन तो विशय व्हरतलो.
पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्याम चारी आनी इर्शाद शेख. चर्चेन जमनींचे रुपांतर केला अशें आळ घालून भाजपा लोकांचे लक्ष दुसरे कडेन वळोवपाचो यत्न करता असो आरोप आम आदमी पक्षान केला. गोयचो आवाज हे संघटनेन सरकाराचेर जायते आरोप घातिल्ले. लोकांचे प्रस्न सोडोवपाक सरकाराक अपेस आयला अशें आप म्हणटा. गोयचो आवाज ह्या संस्थेन हालींच मडगांव आयोजीत केल्ले सभेचे उपरांत एकूच आयकूंक येता म्हणटा ते फक्त चर्च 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 करून चर्चीचेर आरोप चर्च पे चर्चा चालू जाल्ली आसा. तेजेर एक व्हिडियो काडप आनी सर्कुलेट करप, लोकांक भडकावप आनी राजकीय पक्ष ताचेर कितें आपली प्रतिक्रिया नाका जाल्ली दिवप हाचेर आम आदमी पार्टी हाचेर निशेध मारता. आमी इतलेंच सांगूंक सोदता की हें सगळें जें चल्लां तें सरकाराचो जो फेलियर जाला गेले देड वर्स, कांयच पॉझिटीव्ह अशें काम दिसना म्हणून तांकां लोकांचें एटेंशन डायवर्ट करपाचें आसा. कॉमन मिनिमम प्रोग्राम खंय गेलो हाचेर कोण उलयता? कोणूच उलयना. हेल्थ डिपार्टमेंट जावं, एड्युकेशन डिपार्टमेंट, टिचर्स रिक्रुटमेंट, जीएमसी रिक्रुटमेंट, जीएमसी आउटसोर्सींग, हें सगळें जें चल्लां ताचेर कोण उलयता? सगळे भायले लोकांक हाडून तुमी हांगा फेसिलिटी दिता. एड्युकेशन स्टँडर्ड खंय पावला? काणीबाग मोरपिल्ला म्हणटा थंय शाळा कोसळटा हें तुमच्याच चॅनलान कोण दाखयल्ले फाटीं. तें कोसळटा बिचोली शाळा कोसळटा, लोक बोवाळ घालता, पूण ताचेर कोण उलयता? कोण उलयना. तांकां तसलें कांय करपाचें ना. भुरग्यांचेर रेप जाता, कशें भुरग्यांचेर रेप प्रिवेंट करप हाचेर कोण उलयता? कोण उलयना. हजारांनी तुमी लेबर हाडटा भायल्यान. आतां दिलीप बिल्डकॉनाकच, गव्हर्मेंट इज वन ऑफ द बिगस्ट बिल्डर. कितले लेबर गोंयान येता, हजारांनी येता, ते कशें रावता, कशें जगता ताचेर कोण उलयता? कोण उलयना. लायटीचो स्कॅम आनी बेकायदेशीर घराच्या प्रस्नाचेर भाजपाचे दोन आमदार घुसपल्यात, ताचेरूय आपान भाजपाचेर टिका केल्या. एक न्यूज म्हणटा की वीज घोटाळो जाला. जो आयज मंत्री आसा कॅबिनेटान गोंयच्या, त्या वीज घोटाळ्यान ताचेर केस घाल्ली, ती आतां सुनावणेक परती येता. तो मंत्री कसो उरता तुमचो नितळ? तो आमदार तुमचो कसो नितळ उरता? मागीर राज्यपालान चीफ सेक्रेटरीक ऑर्डर दिल्या की ओल्ड गोवाचें एक बेकायदा बांदकाम जालां आनी बेहिशेबी मालमत्ता वापरून जें बांदकाम जालां ताची चवकशी करची, त्या मंत्र्याचेर आमदाराचेर चवकशी करची. सो तुमचे दोग जाण आमदारांचेर आयज बातमी येता, दोग जाण करप्शनान जावं भ्रश्टाचारान घुसपल्या म्हणून आरोप जाता, आनी तें नितळ कशें? पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. एक तर पूर्ण वेळ मुख्यमंत्री गोंयाक बेगोबेग दिवचो वा हे सरकार बरखास्त करचें अशी मागणी काँग्रेसीन राज्यपाला कडेन केल्या. तशेंच हे जायना जाल्यार रस्त्यार येवपाची शिटकावणी विरोधी पक्षान दिल्या. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार पुराय तरेन बरो जावपाक जाय जाल्यार ताका तणावांतल्यान मुक्त करपाक जाय अशें मत गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकारान उक्तायला. भारतीय जनता पार्टी आनी तांचे केंद्रीय फुडारी मनोहर पर्रीकाराच्या भलायके कडेन खेळटात असो आरोप गिरीशान केला. दुसरे वटेन गोंयचीय भलायकी ताका लागून इबाडपाक लागल्या. तेन्ना बेगोबेग नवो मुख्यमंत्री दिना जाल्यार रस्त्यार येवपाची शिटकावणी ताणें दिल्या. ते सदांच म्हणटाले की देश पयलो, मागीर पार्टी आनी मागीर इंडिविज्युअल. एक मुख्यमंत्री आजारी म्हणून तुमी 14 लाख लोकांकूय आजारी करपाक सोदता काय म्हणून हो प्रश्न आयज येता. 14 लाखां लोकांची तुमी विचार करपाची गरज आसा. 2.5 महिने CM नासतना हें जायना, तेन्ना गव्हर्नरा कडेन परत मागता. एक तर तुमी CM ताबडतोब नेवो अपॉयंट करचो, नाल्यार ह्या सरकाराक तरी तुमी डिसमीस करचो. तो जर खरोखरच आजारी आसा जाल्यार तुमी तेज्या हेल्थ आनी वायट करपाक तुमी एड करतात. हे सगळे तुमी जबाबदार, हो सगळो सरकार जबाबदार, BJP पार्टी जबाबदार आनी BJP सेंट्रल लिडरशीप जबाबदार की मनोहर पर्रीकाराचे हेल्थ आनी बिगडोवपाक. तो जर बरो बेगीन जावपाक जाय जाल्यार ताका ह्या सगळ्या तणावांतल्यान मुक्त करपाची गरज आसा. ताका तणाव मुक्त करात, एक फूल फ्लॅज चीफ मिनिस्टर तुमी ताबडतोब अपॉयंट करात, आमकां रस्त्यार येवपाक मजबूर करनाकात. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्याम चारी. बिरेस्तारा फर्मागुडयेर कदंबा बस चुकीच्या वटेंतल्यान आयल्ल्यान एके खासगी बशीचेर मारली. ह्या अपघातांत 29 प्रवाशांक मार लागलो. तांकां सगळ्यांक रोखड्या रोखडे IDA हॉस्पिटलांत व्हेल्ले. हातूंत खासगी बशीच्या ड्रायव्हराक धरून 8 जणांक बरोच मार लागिल्लो. तांकां गोंय वैजकीय महाविद्यालयांत व्हेल्ले. कदंबा फोंडेच्यान पणजे वताली आनी ती उजवे वटेन घेतली तेन्ना फोंड्या वचपी खासगी बशीचेर व्हरून मारली. अपघाताचे सुवातेर भिरांकूळ परिस्थिती जाल्ली. प्रवाशांक रोखडेच 160 अँब्युलन्सीत घालून हॉस्पिटलांत व्हेल्ले. सरकारा कडेन पावून ध्यान करून आवाज जालो, तोंडाक कितें जालें कोण एकामेकाचेर हें तुटून पडून एक बायलां मनशाचें तें खूब क्रावड. आमकां सुद्दां म्हाका सुद्दां खबर ना कितें जालां तें. इतकें म्हाका हें जालें, आवय की म्हणून हांवें केळस मारली.
आता माझ्या भेणान आणि म्हाका तेजे कडेन धुवता फूल आसलो फूल नासले रे एकाय जे दोन एकाय जे एक म्हाका आतां भेणान वयल्यान म्हाजे हे शीट शीट पडले हांव उठलो उसाळ तो सायडीक असो सकयल पडलो म्हाजे वयल्यान शीट हांगा एक्सिडंट जाला म्हणून कॉल केले आमकां एकदम पळयता दोनी गाडी एक्सिडंट जाला आमी थोडे काडले थोड्यांक पयलो आपण पयलीं काडलेले आमी थोडे काडले एक बायलेक चड मार पडला पांयान आनी कदम मध्ये ड्रायव्हर ताकाय चड मार पडला फोणेच्यान खबराकार कृष्णा नायक केव्या एक वेवसायीक विराम विरामा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो काणकोणांत सान भुरग्याचेर बलात्कार केल्ल्या गुन्यांवकारांक खास्त फर्मावपाक बलांच्या एकवटान सरकाराक एक म्हयनो दिला हे केशींत गुन्यांवकारी आशिल्ले तीग जाण पुलिशेच्या ताब्यांत आसात मात हे केशींतल्या बिल्डरांक कित्याक अटक करप ना असो प्रस्न ह्या वावुरप्यांनी केला रुबी रेजिडेंसीचो कॉन्ट्रॅक्टर आनी बिल्डराक 30 दिसां भितर ख्यास्त फर्मावची अशें बायलांच्या एकवटान मागला तशें जालें ना जाल्यार रस्त्यार येवपाची शिटकावणी तांणी दिल्या If this issue is not taken seriously within a month, we will come out on the streets. I'll definitely come out in the streets and I know that all the right thinking people, be they men or women, they will support me. I'm giving 1 month time to the government to put everything in order. Arrest all those who are responsible for this, including the builder and the contractor, whoever. If the contractor is responsible, the contractor. If the builder is responsible, the builder. Whoever is responsible for the crime against a 6-year-old child should be arrested within the following 1 month. Otherwise, all women are coming on the street. Builderan, je jagyar families ravta, te jagyar soy korpachi asta, ek jago dorpak, je jagyacher sogli burgi etli, an tanka supervise korpak, kontari ek bayal tani employ korchi. Karan, हे भुरग्यांचे ह्युमन रायट्स आनी ही भुरगीं रस्त्यार पावची न्ही म्हणून ही रस्त्यार वचून कितें तरी तांचे अत्याचार जावचे ना म्हणून ही ताची जबाबदारी आसा एक दुसरें म्हणजे कोणूय सिक्युरिटी गार्ड्स हाडटा तेन्ना तांचे अभ्यास करता काय कितें ते खंयच्यान आयल्या ते कोण ते खून करून आयल्या काय ना ते बलात्कार करून आयल्या काय ना हें आमी नोट घेतात काय कितें आमची समाज आमचे लॉ किपर्स हांची दोळो दवरता काय कितें आमचे जे मोठे ग्रेस जावपाचे लोक आसा तांकां दुसऱ्यांचे ह्युमन रायट्सा बद्दल वेल्यू आसा काय कितें हो इश्यू आसा आनी बलात्कार जालो म्हणजे एक मृत्यू आनी म्हाका दिसता ज्याणें भुरग्याचो बलात्कार केला ताका म्हणजे ते सेक्युरिटी गार्ड्सांक ते कोणूय जावं खंयचे जावं तांकां ताचे बरोबर कॉन्ट्रॅक्टर किंवां बिल्डर हे सेक्युरिटी गार्डां हाडून लूज सोडल्यात जाय तें करा म्हणून तांचेरूय बी सेम पनिशमेंट जावपाक जाय जो सेक्युरिटी गार्डसान दिता तोच पनिशमेंट तांचेर जावपाक जाय हे इक्वली रिस्पॉन्सिबल तशेंच ही केश भितरले भितर कवळपाक सोदता म्हणून बिल्डराक अटक करची अशें काणकोणच्या नगरशे गांवांतल्या लोकांनी मागलां पळयात ते कितें म्हणटात ते पण ह्या एक ओनरान आमची काणकोणची हाजी पयलीं बी हो इन्सिडेंट असोच घडून 35 लोक मेल्ले आसात आनी सेम कन्स्ट्रक्शनाक सेम तेगे एरियेक हो इन्सिडेंट घडला आसा आनी ह्या जाग्यार हो इन्सिडेंट घडला तोय बी एक 7 वर्स भुरग्याचेर ह्या मनशाचेर अत्याचार कोणी केला तेका आतां आमच्या सरकारान दिल्या त्या भशेन फाशी सजा न्यू रुल्सा प्रमाणे नाजाल्यार जन्मठेप हो कायदे हाडले आसा तीच शिक्षा तेका जावची म्हाका सांगिन दिसता मुद्दम हो प्रकार जेन्ना घडलो तेगे बापायक त्या ल्हान भुरग्यान सांगतगीर वचून तेणी खंय तेगे भितरल्या मॅनेजरां म्हणलें त्या मॅनेजरान म्हणटगीर परत म्हणपाला आपूण फाल्यां चवकशी करता म्हण नॅक्स्ट डे गेलो तिसरे दीस परत तेणी विचारल्या लोकांक कोणाक सांगनाका म्हणून लास्ट आमकां जेन्ना ही खबर तेणी सांगली आमी रोखड्या रोखडे सांजेर 7-8 सुमार तेंकां आपयलो आनी आमी तेंकां विचारलें जायत ह्यो सगळ्यो भानगड आमकां ते नाच म्हणपाक लागले अशें म्हणटगीर आमी रोखड्या रोखडे पोलिसे इन्क्वायरी करपाक लायली आमी पोलीस स्टेशनार फोन केलो फटाफट ते आयल्या पोलिसान तेंकां रोखड्या रोखड्या वितीन हाफ एन अवर बरोबर अरेस्ट केला आनी आयज तेंकां इन्क्वायरीक सगळी तेंचेर चालू आसा काणकोणा बांदकाम करपी कामगाराचे चलयेर 4 महिन्यां भितर 3 वेगळे फावट 3 सेक्युरिटी गार्डांनी बलात्कार केल्लो नव्या गुन्यांवकारी कायदो सुदारणेच्या आदेशा प्रमाण 12 वर्सांच्या सकयल्या चलयेचो बलात्कार केल्यार मरणाची ख्यास्त फर्मायल्या ह्या गुन्यांवकारांक तीच ख्यास्त फर्मावची अशें लोकांनी आनी वावुरप्यांनी मागलां
आता सगळे सरकाराच्या हातांत आसा. स वर्सांचे ते सांज चली एक न्याय मेळटलो. मडगांवच्यान खबराकार संदीप तुयेंकार आनी काणकोणच्यान देविदास गांवकार. ह्या म्हयन्याचे 9 तारखे मेरेन सगळ्यो पिडयेक काडून उडयल्यात अशें नगर नियोजन मंत्र्यान लेखी दिवचे अशें गोंयकार अगेन्स्ट पिडीए हे संघटनेन मागला. नाजाल्यार शाखळी उपेशण करपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. जर नगर नियोजन मंत्र्याक पिडीए दवरपाकूच जाय जाल्यार ताणें ते संविधानाचे 73वे आनी 74वे सुदारणे प्रमाण करच्यो अशें तांणी मागलां. सगळ्या गांवांतल्यान पिडीए काडून उडोवच्यो अशें गोंयकार अगेन्स्ट पिडीए हे संघटनेन मागलां. ह्या प्रस्नाचेर तोडगो काडपाक नगर नियोजन मंत्री कळाव करता आनी सारखें लक्ष घालिना अशें गोंयकार अगेन्स्ट पिडीए म्हणटात. नगर नियोजन खात्याच्या बोर्डाची बसका घेवपाक नगर नियोजन मंत्र्याक अपेस आयला अशें ते म्हणटा. आनी आमी आतां एक निर्णय केला की आमकां डी नोटिफिकेशन ऑन पेपर जाय तेन्नाच आमी फुडें उलयतले. डी नोटिफिकेशन पयलें पिडीएचे ताणें पयलें डी नोटिफिकेशन करचें आनी आमकां ऑफिशियल डी नोटिफिकेशन म्हूण दाखोवचें. दुसरें म्हणल्यार तो तर पिडीए स्टार्ट करूंक सोदता जाल्यार ही हॅज टू डू इट अकॉर्डींग टू द 73rd and 74th कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट्स. हें तर तो करूंक सोदिना. आमी ताका आतां 100 दिसांचे दीस दिता. हें तर तो करूंक सोदिना जाल्यार आमी 9 तारखेर आझाद मैदानाचेर चेन हंगर स्ट्रायक सुरू करतले. यू शो मी वन प्लेस वन पीडीए एरिया विच वी कॅन लूक अपॉन एज अ रोल मॉडल वेदर इट इज म्युन्सिपॅलिटी ऑर विलेज. यू शो अस वन रोल मॉडल दॅट वी कॅन फॉलो अँड वी आर कन्व्हिन्स्ड अबाउट द पीडीए. वी आर नॉट एट ऑल कन्व्हिन्स्ड. रोल मॉडल्स इफ यू आर लुकिंग एट म्हापसा लुक एट द मेस इट इज इन. लुक एट मारगांव. लुक एट द प्लेस वी आर इन पँजीम. वेर हॅज पीडीए बीन अ सक्सेस स्टोरी. पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. 9 आठ दीस कोंकणी आनी मराठी शाळा उबारपाक भारतीय भाशा सुरक्षा मंचान अर्ज घातिल्ले. ते सगळे अर्ज सरकारान भायर मारल्यात. ताचो मंचान खर विरोध केला. राज्यात जाय तितल्यो शाळा आसात आनी फुडारांत येवपी विद्यार्थ्यांक आसा त्याच शाळांनी घालतले अशें सरकारान सांगलां. पूण सरकारान उबारिल्ल्या ह्या पावलाचेर भारतीय भाशा सुरक्षा मंच बेजारल्यात. सरकारान तांचें उतर पाळूंक ना असो आरोप तांणी केला. आतां 3 मंत्र्यांच्यो मंत्रीमंडळ सल्लागार समितीन हाचेर परत विचार करचो आनी प्रस्न सोडोवचो अशें तांणी मागला. ताज्या फाटल्या वर्सा पर्रीकर गव्हर्मेंटान आनी स्वता एज्युकेशन मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर हांणी 26 शाळांचे अर्ज भायर मारिल्ले मराठी कोंकणीचे आनी अंदूच्या वर्सा 38 शाळांचे अर्ज भायर मारले सरकारान. हाजो आमी तीव्र निशेध करता. आतां आमी ठरयलां केवळ निशेध करून थांबचे ना. आमी काही प्रॅक्टिकल एक्शन सुद्दां करतले. ती कशी आनी केन्ना करतले ते आज आमी तुमकां सांगिना. पण त्या सगळ्या प्रकारचे आक्रमकता त्या हातून आमची आसतली अशें म्हाका दिसता. तर त्या मातृभाषांत खच्ची करपाचो योजनाबद्ध म्हणजे सिस्टमॅटीक प्री प्लॅन्ड हो हें कारस्थान आसा अशें आमकां दिसता. ताचें कारण अशें की यमोआय नांवाचें धोरण जें पर्रीकर गव्हर्मेंटान त्या वेळाचेर 2012 डिक्लेअर केल्लें ताज्या पैकी एकूच गजाल आतां पर्यंत पर्रीकरान त्या धोरणांतली केल्या ते म्हणजे मायनॉरिटी इन्स्टिट्युशन्स जे आसात तांकां ग्रँट दिली. ताज्या पलीकडे त्या यमोआयांतली एक गजाल सुद्दां पर्रीकर गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट केल्ली ना. एज्युकेशन डिपार्टमेंट कॅनॉट बी पार्टिझन. पण एज्युकेशन डिपार्टमेंट मातृभाषा खच्ची करपा खातीर झडटा आनी इंग्लिशच्या उद्धारा खातीर झडटा अशें आमकां दिसून आयलां. शाळा ह्यो फेटाळपाचें जें आसा ती प्रक्रिया जी आसा प्रोसेस जो आसा ताजी सद्या नौटंकी चल्ल्या शिक्षण खात्या कडल्यान. म्हणजे तमाशाच चल्ला शिक्षण खात्या कडल्यान. डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन जो आसा तो दिशाहीन जाला. ताका डायरेक्शन दिवपाक कोण ना आणि त्याच्यामुळे ताका ह्या 3 मंत्री जे आसा तांची कमिटी जी आसा ताणी ह्या इश्यूचेर हे जे रिजेक्ट झाल्या आणि 21 शाळा दिवना ताजेर फेरविचार करपाक भाग पाडचो शिक्षण खात्याक आणि ताज्या खातीर आम्ही 10 तारखेपर्यंत वाट पळयतात. पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी. घेऊया आणि एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो.
साखळे नगरपालिकेची वेचणूक तांचे पॅनल जिंकले जाल्यार भाजपा साखळे गोंयातले सगळ्यांत बरे शार करपाक यत्न करतले अशें गोंय विधानसभेचो सभापती आनी साखळेचो आमदार प्रमोद सावंत म्हणटा. वेचणुकेक घातिल्ल्या भाजपाचो पॅनलाचो जाहीरनामो तांणी लोकां मुखार दवरला. साखळे नगरपालिकेची वेचणूक 6 मेक जातली. साखळे शहरा खातीर मास्टर प्लॅन तयार करतले अशें प्रमोद म्हणटा. आदल्या मंडळांत मास्टर प्लॅन लागू करपाक अपेस आयला अशें ताचें म्हणणें. साखळे नगरपालिकेंत 13 वॉर्ड आसात. भाजपाचे पॅनल सगळ्या वॉर्डांनी वेचणूक लढयतले. सगळ्या साखळेकारांक हांव आव्हान करता की तांच्यांनी आमच्या साखळे विकास पंच पॅनलाच्या सकयल जे आम्ही 13 उमेदवार दवरल्या ह्या 13 उमेदवारांक मोठ्या बहुसंख्येन त्यांच्यांनी निवडून दिवचो. त्यांचा विश्वास व भारतीय जनता पार्टीचेर दवडचो. आम्ही स्टेबल प्रशासन दिवपा खातीर आनी बरी नगरपालिका सी ग्रेडी वयल्यान बी ग्रेड नगरपालिका करपाचे श्रेय हे भारतीय जनता पार्टीकूच वता. एज आमदार ह्या नात्यात म्हाका वता. 11 वॉर्डाचे 13 वॉर्ड हे आम्ही करून ऑलरेडी घेतलेले आसा. परत एकदा हांव स्पश्टीकरण करून सोदतां जे आमदारान आरोप लायला आमचेर की आम्ही कोर्टान गेले सरकाराचे विरुद्ध की बी क्लास म्युन्सिपाल्टी आहा ती परत सी क्लास करची हे चुकीचे. आम्ही फक्त कोर्टान गेला ते फक्त 11 वॉर्डाचे 13 वॉर्ड केला हेजेर आम्ही आमचे ऑब्जेक्शन असा आणि तेजेच खातीर आम्ही कोर्टान गेले. म्युन्सिपाल्टी ॲक्टान क्लिअरली बरयले असा की ते वॉर्ड एज पर म्युन्सिपाल्टी ॲक्ट एज पर पॉप्युलेशन करूंक जाय म्हणून आणि साखळीचे पॉप्युलेशना प्रमाणे 11 वॉर्ड जाता. बी क्लास करपाक आम्ही 3 ॲप्लिकेशनां केली. गेले 4.5 वर्ष आमचा प्रयत्न असतो बी क्लास करपाचो मात सरकार आमचे कांयच ऐकून घेऊंक ना. आणि इलेक्शन टायमार त्यांच्यांनी त्यांना स्वप्न येले की साखळी म्युन्सिपाल्टी बी क्लास करूंक जाय म्हणून. साखळेच्यान खबराकार महेश गोवेकार. ह्या महिन्याच्या सोंपत्यार फर्स्ट कॉमन सर्वीस सेंटर मडगांवां स्थापन करतले. सरकाराच्या सगळ्या येवजणांचो एकाच सुवातेवयल्यान लाव घेवपाक लोकांक हे कॉमन सर्वीस सेंटर उपेगी ठरतले. वी आर ट्राय टू ओपन अ कॉमन सर्वीस सेंटर अक्रॉस ऑल द तालुकास. कॉमन सर्वीस सेंटर विल बी द इंटरॅक्टिव प्लॅटफॉर्म फॉर नॉट ओनली रेव्हन्यू सर्विसीस बट ऑल सर्विसीस थ्रू आउट द गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट्स. इट विल बी द अम्ब्रेला विल बी अंडर जेल. Jail will be forming. The first one is due for opening in South Goa, which we were awaiting for some days. In the month of May, we will ensure that a common service center at Margaon is opened up. There were some concerns raised as regards to the rates which have gone up. The escalation of rates last done was in 2010. And aata je rates vadle after 8 years are a marginal increase wherein we are saying which will not increase with the common service center. It includes the increase of rates of the DSLR and the fees of the common service center incorporated. Pun je residence certificate, common services, residence, caste, divergence, yes, sagale je offline manje common service center kadan samastva 50 rupayak patta including form 1 and 14 others. The same services online will be free of cost. So we are saying you take services on a online platform and don't pay a single rupee for it. And if it is offline, then you will have to pay the fees what you were paying earlier. A slight increase has been done. So people have to understand that the increase is in tune with the two things. One is the type of facilitation services, time-bound services, what we are doing, trying to ensure accountability of that. And interface, which will with this time-bound, disconnecting them to come repeatedly to the mamlatdar's office or this 10 fati or 5 fati yeta apun aplya kain jayna was a grievance common service center will address it. Ani itlyan hyo kokni khobro hangat soptat. Yo khobro tumka www.goa365.tv ya amcha website icherur popak metalyo. Te kheriz navya khabran khatir amcha Facebook ani Twitter account ak follow karat. Dev bare kuru.